कुडचडे नव्या बस स्टँडाक लागून अक्वायर केल्ल्या जाग्यांत लागलो उजो। 2 दीस जालो उज्यान पेट घेतला, मात प्रशासन एक्शन घेना म्हण लोकांची कागाळ। मजगती या घटनेची दखल घेत इन गोवा रिपोर्टरान नगरपालिकेचे चेअरपर्सन प्रसन्न भेंडे हांच्या नजरेक ही घटना हाडली। त्या वेळार आपण ताबडतोब कारवाय करता तशेंच हो उजो पालयता म्हण सीपीन उतर दिला। नमस्कार, आम्ही कुडचड मतदारसंघा भितर आसा। कुडचड मतदारसंघाचो तुम्ही पळयत जाल्यार नवो बस स्टँड जो आसा जो नगरपालिकेच्या अवघ्या एक 20 मिटरांचे आसा। आनी ह्या स्पॉटार तुम्ही पळयता कालच्यान हांगा उजो लागला आसा। जो स्क्रॅप आसा किंवा बाकीचे सगळे सामान जे आसा, साहित्य आसा, प्लास्टीक आसा, सगळें हांगा जळयल्लें आसा आनी अज्ञात व्यक्तीन हांगा उजो घातलो आसा। पूण काल पासून आमी पळयता कालच्यान खंय तरी हेजें प्रोविजन जातलें, उजो हो पालयतलो अशें आमकां दिसलें। पूण काल 24 तास जाल्ले आसा, आयज पर्यंत हो उजो जो आसा फाटल्यान तुम्ही पळयता हो उजो पेटलो आसा आनी टोटल बाजाराक जो आसा जो धूर आसा तो धूर सगळो पसरलो आसा। आतां आमी चेअरपर्सन जो आसा प्रसन्न भेंडे हाका फोन केल्लो इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान। तेणी सांगलें आसा की आपूण फायर स्टेशनाक फायर फायटरांक सांगतलो आनी हो उजो पालयतलो आनीक खंय तरी राहत ही कुडचडकारांक मेळटली म्हण। आमी सकाळच्यान पळयताले, सकाळच्यान हो प्रकार जो आसा तो चालू आसा। आनीक मुद्दम आमी सांगता की हो नवो बस स्टँड आसा ते सायडीन जे लोक आसा ते हाडून हांगा कचरो घालतात, सगळे घालतात, आपले वेस्ट हाडून घालतात, सगळे घालतात। पूण हांगा खंय तरी अज्ञात व्यक्तीन हांगा उजो घातलो कारणान तुमी फाटल्यान सगळे पळयतात की कशे पद्दतीन धूर जो आसा तो कशे पद्दतीन हांगा वाडलेलो आसा। आनीक फायर स्टेशन जे आसा तुमी हांगा पळयता फाटल्यान हें आसा फायर स्टेशन आमचें कुडचडे काकोडा। आनीक हे इतले लागीं आसा की 100 मिटरांचें आसा। पूण तरी आसतना कोण तरी हेजे कारवाई घेतना फायर स्टेशनाचे जवान जे आसा तांकांय कळपाक जाल्यार आपल्या बाबा सायडीच्यान हो उजो पेटलो आसा तो पालोवपाक जाय म्हण। तितली जबाबदार आसा जी कावन्सील बॉडीची आसा। हांगचो कावन्सिलर जो आसा किंवा चेअरपर्सन आसा हेणी लक्ष दिवपाक जाय आसलें। हो कालच्यान उजो पेट्टा, कालच्यान जेन्ना 24 तास जेन्ना जाता तांकां दिश्टी पडना जाल्यार हांगा एडमिनिस्ट्रेशन कितें आसा, कॉलेप्स जालें काय कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाता। टोटल बाजाराक तुम्ही सायडीन जर पळयतात टोटल बाजाराक जो आसा धूळ जो आसा हो उज्याचो पावल्लो आसा। आनीक प्रॉमीस जी आसा प्रसन्न भेंडेन जो चेअरपर्सन आसा, आमी सदांच ताका वेल सॅल्यूट करता। कारण जें कितें सांगलें पत्रकारांनी रिपोर्टरांनी जें कितें सांगलें तो इमिडिएटली करता। पूण हेजेर सुद्दां तेणी सांगलें आसलें आपल्याक खबर ना, पूण आपूण हेजेर लक्ष दितलो, फायर फायटरांक फोन करून आपूण सांगतलो, फायर स्टेशनाक फोन करतलो। कारण फायर जें आसा आनीक नगरपालिका जी आसा ती अवघे 100 मिटरांचे दोनी जे कनेक्शन आसा हे जे आसा फाटल्यान तुमी पळयता ती नगरपालिका आसा कुडचडे काकोडा आनी ही जी फाटल्यान पळयता ते फायर फायटर ऑफिस आसा। म्हणून एक 100 मिटरांचें अंतर आसले कारणान हें खंय तरी बेगीन खंय तरी सोल्युशन येवपाक जाय आसलें। उजो जो आसा तो पालोवपाक जाय आसलो। सायडीन तुमी जर पळयलें जाल्यार सायडीन मोठे प्रमाणात गाडी ज्यो आसा पार्क केल्ली आसा। गाडयो 4 व्हिलर ट्रक जे आसा ते पार्क केल्ले, JCB पार्क केल्ले आसा। येदा कदाचित जर उजो जर मोठो जालो जाल्यार तांकांय हानी जी आसा ती लागपाची गरज आसा। म्हणटनीक हेजें एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा किंवा फायर फायटर्स आसा तें जाता तितले बेगीन लक्ष दिवचें आनीक ह्या उज्याचेर खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय, हो उजो खंय तरी पालोवपाक जाय आनी तेन्नाच खंय तरी हें जातलें। कारण हांगा जो न्यू बस स्टँड आसा ते सायडीन सगळो कचरो आसा। आनीक उजो जो घातला तो कोणी घातलो खबर ना, आमी अज्ञात व्यक्ती म्हणटा आमी। ताका लागून जाता तितले बेगीन जो शहरांक जो धूळ जो हें आसा जो आतां दनपारच्या टायमार आतां हो जो धूळ जो सगळो पसरलो आसा तो खंय तरी कंट्रोलाक येवपाक जाय। लोक सगळे नाकाक हात दवरून वयता कारण स्वासोस्वास घेवपा खातीर खंय तरी प्रॉब्लेम जाता। म्हणटून जाता तितले बेगीन हेजेर कंट्रोल हाडपाक जाय। सीपीन सांगलां, आपूण प्रॉमीस केल्लें आसा इन गोवाच्या माध्यमांत। आमी ताका फोन केलो, तेणी प्रॉमीस केल्लें आसा की आपूण फायर स्टेशन जें आसा तांकां कॉल करतलो आनी कॉल आवट करून त्या उज्याचेर कंट्रोल करतलो म्हण। इन गोवा खातीर उदय देयकर।